नमस्कार आणि योकार तुमकां परत एकदां तुमच्या खाशेल्या कार्यक्रमांत योकार दिता. नीड ऑफ दी अवर ह्या कार्यक्रमांत तुमकां आमी कितलेशे लोकांक हाडले. लोक बिंदासपणे ह्या कार्यक्रमांत उलयता. ह्या मुलाखतींत कितलेशे लोकांनी आपले मनातले विचार तुमच्या मेरेन पावयले. अशेंच आमी नाविली ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीन आयज येल्ले आसात. आनी हांगा आयज आमच्या बरोबर जे मनीस आसात, जे बिझनेसमॅन म्हणून लोक तांकां वळखतात, सोप्याच्या सोपो घेवपाक म्हणून ते लोकां मेरेन पावतात आनी कितलेशे लोकांचे सोपो कलेक्ट करता. एवरी डे कॉन्टेक्ट तांचो लोकांपर्यंत आसा. कदंबाचे टोल्स कलेक्शन कॉन्ट्रॅक्ट्सूय तांचे कडेन आसात. रियल इस्टेट म्हणजे बिझनस, रियल इस्टेट ह्या बिझनसांनी तयार. सो एक नामनेचे बिझनसमॅन म्हणून ते ओळखले जातात. आनी लास्ट टायमार तांच्यांनी झडपी खातीर आपले कॉन्टेस्ट केल्लो इलेक्शना खातीर. ताच्या पयलीं ते डेप्युटी सरपंचूय आशिल्ले. सो अशे सगळ्यो गजाली तेन्ना ते करतात आनी लोकांपर्यंत तांचो बरो संबंद आसा. तेन्ना तांच्यांनी आयज नाविली ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीन ज्यो गजाली गरजेच्यो आसा, लोकांचे तांच्या मुखार ज्यो गजाली लोकांनी उलयल्ल्यो आसा की ह्यो गजाली आमच्यो जायना किंवा ह्या गजालींचेर आमकां विचार करपाक जाय, ह्या सगळ्यो गजाली विचारपूर्वक करून तांच्यांनी ह्या नाविली कॉन्स्टिट्युएंसींतल्यान आयज इलेक्शन घडोवपा खातीर उबे रावले आसात. आनी तांचे जे कितें विचार आसा ते विचार आमी आयज तुमच्या मेरेन पावपा खातीर आयज ह्यो कार्यक्रम घेवन येतात. तांचें नांव आसा सत्यविजय नायक. सत्यविजय बाब, तुमकां कार्यक्रमांत सगळ्यांत पयलीं येवकार दिता. येवकार. सगळ्यांत पयलीं म्हणजे ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना तुमच्या कानार पडटा, गेले 5-10 वर्सां तुमी म्हणजे कंटिन्युअस सातत्यान लोकांच्या संपर्कांत आसात, म्हणजे तुमच्या बिझनस मार्गान आसूं किंवा आणी कितें मार्गान आसूं, आनी तुमी इलेक्शन किंवा पॉलिटिकल गजाली लागींच्यान पयल्ले आसात. तुमी गेले 10 वर्सां हितून आसात. बरोबर. सो आतां जेन्ना तुमी सरपंच, झडपी ह्यो गजाली सगळ्यो करून आयल्ले आसा, तितून असेंब्ली इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करचें अशें कित्याक दिसलें? म्हणजे MLA ह्या हेका कॉन्टेस्ट करचें अशें कित्याक दिसलें तुमकां? पयलीं म्हाका स्टार्टींग म्हळ्यार सोशियल वर्क करप ही खूब आवड आशिल्ली. आनी त्या धर्तीर म्हागेलें सोशियल वर्क हें करप हें चालूच आशिल्लें. सोशियल वर्क लोकां कडेन पावप आनी तें स्पिडीन पावप अशें म्हाका जेन्ना दिसलें, तेन्ना म्हाका दिसलें की तें पॉलिटिक्सांत गेल्या शिवाय हे फास्ट गोश्टी घडोवन येना. आनी त्या आदाराचेर हांव भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश केलो. म्हाका भारतीय जनता पक्षांत फ्युचर दिसलें, हे सोशियल कितें पावोवपाचें आनी तेंगेले जे प्रिंसिपल आसा तेजेर खरेंच. त्या वेळार म्हाका अशें दिसलें की हांव भारतीय जनता पक्षाक गेलो जाल्यार हे सोशियल जे एक्टिविटीज आसा त्यो स्पिडीन पावयतलो. आनी आमी काम सुरवात केलें. संपूर्ण नावेली मतदारसंघ हे म्हाजे अंडर चडशे कार्य चालू जालें आनी हांवें खुबशे लोक BJP जोडले. ताजे नंतर आमी पंचायत इलेक्शनां रावपाक लोकांनी म्हाका फोर्स केलो आनी हांव पंचायत इलेक्शनां निवडून आयलो. फूल 5 वर्सां हांव डेप्युटी सरपंच असो रावलो, तशेंच एक्टींग सरपंच. आनी हें करतना हांवें लोकां कडेन भरपूर सोशियल वर्क पावयल्लो आसा. आख्खे भास जेन्ना हांव पंच आशिल्लो तेन्ना पयलीं जें आख्खे भास आशिल्लें तें उरुनाशिल्लें. कंप्लीट 5 वर्सां जें ड्रेनेज म्हणटूं, हॉट मिक्सींग म्हणटूं, मागीर ज्यो गार्बेज प्रॉब्लेम आशिल्ले ते सॉल्व केले. लोकांनी कोण बारीक बारीक कामां घेवन येवप, रेशन कार्ड हें तें तांकां लोकांक हॅल्प करप अशें, आनी लोकां कडेन स्किमी पावप अशें भरपूर हांवें लोकांक हॅल्प केल्लें. आनी आमचो जो आखे भायस लोक हो म्हाका एक नजरेन पळयता, म्हणजे कित तरी करपी मनीस. हय, हे नजरेन पळयता. पण एक गजाल जी ऑलवेज म्हणजे सदांच खटकता लोकांकूय आनी आमच्या सगळ्या मिडिया भावांकूय की जेन्ना BJP सरकार आशिल्लें आनी काँग्रेस सरकार आशिल्लें तेन्ना तुमी सरपंच किंवा त्या टायमार तुमी काम करी काँग्रेसच्या टायमार BJP मनीस म्हणून, BJP सरकार असता तुम्ही खंयच ना. बरोबर. आणि आता तुम्ही कॉन्टेस्ट करता MGP. सो हे गणित कसे किरे? हे गणित म्हटल्या ज्या टायमार आम्ही हांगा इवन लुईजीन फालेरो त्या टायमार CM आशिल्लो. हय, CM आशिल्लो थोडी आनी हांगा मिनिस्टरय आशिल्लो. तो ते मिनिस्टर आसतना आमी आख्खे भाज पंचायत ही BJP कडेन हाडिल्ली. आमी त्या टायमार 7 जाण मेंबर आशिल्ले. 7 जाण मेंबरांतले 4 मेंबर हे आमचे आशिल्ले आनी 4 मेंबर फोडपा लागून आमचे पैकी खूब प्रयत्न केल्ले.
लुईजीन फालेरोन पण त्याका शेवटपर्यंत शक्य झालं ना ताणे आमचं जो पीटर वाच सरपंच आशिल्लो ताजेर इतले दबाव हाडले ताका एक दीस अरेस्ट करपाचे हे केले एक दीस भितर उडयले ताका म्हणजे इतलो दबाव हाडलो इतले आसताना आमी चार जाण पंच आसा पळय एकवटान रावले आनी म्हजे इतलेच जे मनीस म्हजे कडेन येता ते जोडून व्हरता ते केन्ना परत वचना ही म्हजी एक खासियत आसा. ओके पण एम जी पीन कित्याक तुम्ही प्रवेश केला त्याच्या बद्दल काय सांगू ना म्हणजे बी जे पीतल्यान एम जी पीन येवप हे कित्याक बी जे पीच्यान एम जी पी येवप म्हणजे कितें फाटले टायमार झॅड पी इलेक्शन जे जाल्ले त्या टायमार म्हाका बी जे पीन इतल्यान प्रॉमीस केली तुका झॅड पी हे करता म्हणून पण ताणी जे म्हाका शब्द दिले ते पाळेना आनी त्या नंतर जे घडामोडी जाल्यो हय तातूंत खुबसो म्हजेर अन्याय जालो आमच्या कार्यकर्त्यांचेर अन्याय जालो आनी आमचें जें मंडळ आसा पळय त्या मंडळान म्हाका प्रवृत्त केलो कितेंय जावं सत्यजय आमी तुजे बरोबर आसा तूं कांयच भिवपाक गरज ना तूं झॅड पी ताणें प्रॉमीस केलो त्या प्रमाणे ते दिवपाक शकले ना तेन्ना तूं इंडिपेंडंट राव आमी सगळें तुका फोर्स लायता अशें म्हणून तें आमी गेलें जें कार्य झॅड पी इलेक्शन आमी बसले ते फक्त तेंचे लोकांच्या फोर्सा खातीर बसले आनी तातूंतल्यान आमकां चार पांच दीस कितें कॅनवासिंगाक मेळ्ळे सपोज हांव बी जे पीचे त्या टायमार बशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता 7,000 वोट हांव क्रॉस करता आशिल्लो आनी ती मजबूत बी जे पीक मेळटा आशिल्ली पूण बी जे पी खंय तरी नावेलीक बॅक फुटार गेली आनी जो झॅड पी कँडिडेट आयलो सो जाल्यार तो 3,000 प्लस वोट घेवन आयलो पूण हांवें सेकेंड प्लेस म्हाका मेळ्ळी हांवें 2,000 सुमार वोटींग घेतली. आतां मगत कित्याक इतल्यो पार्टी आनी हालीं तर गोंयांत म्हाका दिसता आसा तितल्यो पार्टीन एंट्री केल्या म्हणजे 7-8 पार्टीज तरी गोंयांत आसा सो हे सगळे हितून फक्त मगच कित्याक तुमचे मोगो म्हाका 4-5 पक्षाची ऑफर आयिल्ली जेन्ना म्हाजें कार्य हांव झॅड पी जातकीर हांवें गोंय गरजेना ही आमची ऑर्गनायजेशन स्थापन केली आनी ताजे थ्रू लोकां कडेन पावप संपर्क दवरप गरिबांक पावप आनी वेगळेवेगळे हातूंतल्यान हांवें लोकांक हॅल्प केल्लें आसा आनी कार्य हें चालूच दवरिल्लें हें कार्य चालूच दवरलें हांव इलेक्शनाक रावतलो म्हणून दवरूंक नाशिल्लें पूण म्हाजें कार्य जें म्हजी हॉबी आशिल्ली त्या खातीर हांवें तें कार्य चालू दवरिल्लें पूण आज म्हाका सगळ्यांनी फोर्स केलो सत्यजय तूं कांयच चिंतनाका तूं एम एल ए इलेक्शनाक राव आनी तूं एम एल ए जातलो आनी तुजी जी इच्छा आसा मनोकामना पूर्ण आसा ती आमची सगळ्याली आसा तेन्ना ती पूर्ण जातली अशें आमकां विश्वास आसा त्या खातीर म्हाका फोर्स केला त्या फोर्साचेर हांव इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट जरी जालो हय इलेक्शनाचे पक्ष कितें पक्ष न्ही तेंच सांगता त्या टायमार कितें जालें म्हाका खूब पक्षाची ऑफर आयली काँग्रेसीची आयली देन मिकी पाशोकाची गोवा सुराज आयली आम आदमी पार्टीची आयली मागीर शिवसेना आयली भाशा सुरक्षा मंचाची आयली आनी एम जे पीची आयली आनी ह्यो ऑफरी आयल्यो आनी ते कितें आसा आमकां सांगलें तुमकां सत्यजय तूं आमच्या पक्षार राव हांवें तांकां इतलेंच सांगलें पळय पक्षार रावप हें वेगळें इंडिपेंडंट रावता हांव तुमचो सपोर्ट हो वेलकम आसतलो हय ते पद्दतीन आमी मुखार या पूण प्रत्येक जाण म्हणपाक कितें इंडिपेंडंट रावप फाल्यां तूं खंय आसतलो तें आमी कांयच सांगपाक शकना तेन्ना हांवें सांगलें पळय हांव म्हणलें आमच्या कार्यकर्त्याची मिटींग आपयता आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आसा पळय ते सगळे बसले आनी ताजेर विचार केलो खंयच्या हातूंत आमी एंट्री करप इंडिपेंडंट रावप काय एंट्री करप पक्षान त्या टायमार काँग्रेसीचो जो प्रश्न आयलो तेन्ना एकच कार्यकर्त्यांनी एकच म्हणलें काँग्रेसी रावलो जाल्यार तूं जिखतलो पूण तुका फ्युचर आसपा ना हय म्हणटकीर ऑटोमॅटीक तो प्रश्न फाटी उरलो मागीर मिकी पाशोकाचो सेवक सुराज पार्टीचो आयलो तेन्ना मिकी पाशोकाचो हो पक्ष तितलो हें ना प्रभावीत ना आनी खूब एफर्ट घेवपा पडटले तेन्ना त्या पक्षाक रावचे परस दुसऱ्या पक्षाक विचार करया मागीर ते
बाकीचे शिवसेना हे त्यांचे तितले अस्तित्व अंगणावेलीक ना. आणि त्या मागीर नंतर भाऊसाहेब बांदोडकराचो पक्ष एकच कारणा खातीर मुख्य म्हणला एकच कारणा खातीर सिलेक्ट केला जो रिजनल पक्ष आसा. आणि भाऊसाहेब बांदोडकराच्या टायमा वयल्यान ज्या पक्षाचेर कसलो डाग ना आणि डॅव्हलपमेंट सगळें हें करपाचें जें तेणें धोरण दवरिल्लें हय त्या धोरणा खातीर आणि बहुजन समाजाक घेवन मुखार वचपाचो पक्ष हातूंत आमकां दिसलें. आणि आमी समज सगळ्यांनी ठरयलें जाल्यार नावेली मतदारसंघा हो शिव हाडपाक शकता हे सगळे कार्यकर्त्यांनी म्हाका कॉन्फिडन्स दिलें. आणि आम्ही हे करून आम्ही मुस्लिम भावां मदीं गेले क्रिश्चन भावां मदीं गेले हिंदू भावां मदीं गेले आणि तांकां विचारलें अशें अशें आसा एम जी पक्षाचे आमकां ऑफर आयिल्ले आसा आमी कितें करपाचें तुमी म्हजे म्हाका सपोर्ट दितले काय ना ते पयलीं विचार करता आनी आमी मुखार वता म्हणून ताणें सगळ्यांनी म्हाका सांगपाक म्हणल्यार सगळ्यांनी असो प्रतिसाद दिलो सत्यजय तूं कांयच बी नाका सत्यजय म्हणून आमी वोट व्हरताले पक्ष खंयचो तो पळोवपाक ना. आनी एम जी पक्ष समज तुमी सिलेक्ट केलो जाल्यार ताका वॅलकम करया कित्याक जो आमचो रिजनल पक्ष आसा आनी ताजेर कसलो डाग ना. ओके आतां तुमी पक्षांत ऑलरेडी एंट्री केल्या एमजीन तुमी आसा तुमी एमजी घालून ऑलरेडी बसल्या मगो पक्षाचो कसो. हय आतां सगळ्यांत मेन मुद्दो आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट की लोकांनी तुमकां मत कित्याक मारचें वाय ओन्ली सत्यविजय. लोकांक चडशे नावेली मतदारसंघांतले लोकांक खबर आसा सत्यविजय कोण तो कितें करपाक सोदता तो. आनी ह्या विश्वासाचेर ह्या लोकांचे कॉन्फिडन्स विश्वास म्हाजेर दवरला. हांव खरेंच जो डॅवलपमेंट जावना तो डॅवलपमेंट करपा खातीर नावेली मतदारसंघांत डॅवलपमेंट कांयच जालें ना. हांव सांगता सी एम जालो 25 वर्सां जो लुईजीन फालेरो आसा 25 वर्सां आमदार जावन गेलो फाटलो जो आवर्तन फुरदार एमएलए जावन गेलो एमएलए जावन तो 5 वर्सां मिनिस्ट्री उरली आनी जे स्पिडीन काम करपाक जाय आशिल्लें तें कांयच जालें ना. आज खंय तरी इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून खंय तरी रस्ते करता हॉट मिक्सींग करता खंय हाजी एल ई डी बल्ब घालता हें चाललें आसा. पूण ह्यो म्हाका हांवें जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना हे सगळे रस्ते बीन आसा ते फक्त सुनील ढवळीकरानच पास केल्ले आसा. आतां ते फक्त हांगा नाल्ल फोडटा आनी आपल्याक श्रेय घेवपाक सोदता इतलें. पूण हें पळोवपाक गेल्यार फाटल्या जो आतां आमदार आसा पळय ताणें कांयच नावेली डॅवलपमेंट केल्लो ना शिस्तांत. ओके आणि हे आता ऑलमोस्ट या नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीन 36 वॉर्ड्स असा ऑलमोस्ट 26,000 असे 26,000 वोटर्स असा. ह्या सगळ्यां खातीर जे गेली 10 वर्सां 15 वर्सां असे जाऊ ना असे 3 खंयच्यो गजाली प्रामुख्यान तुम्ही करतले हे एक तुम्ही उत्तर दिवच्या पहिली आम्ही ल्हानसो ब्रेक घेता की कमर्शियल ब्रेकाचा टायम झाला असा एक ल्हानसो ब्रेक घेता आणि ह्यो मेन पॉईंट जो असा मुद्दो असा की खंयच्यो 3 गजाली तुमका नव्यांनी पळोवपाक मेळटल्यो आणि डेव्हलपमेंट चेंजीस जातले हेच्या खातीर पळयत राहत तुमचा आवडतो कार्यक्रम नीड ऑफ द अवर. 2 मिनटां भितर परत तुमच्याकडे येता. ह्या ल्हानशा ब्रेका उपरांत तुमकां परत एकदा येवकार तुमच्या आवडत्या कार्यक्रमांत नीड ऑफ द अवर. ह्या कार्यक्रमांत आम्ही उलयताले सत्यविजय नायक जे नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान आपले इलेक्शन घडटात आणि गेल्या 10-15 वर्सां त्यांचे हांगा काम चालू आसात आणि ते सरपंचू आशिल्ले झडपी खातीरूय त्यांच्यांनी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले आणि आम्ही खुबश्यो गजाली ऐकलो ते कसे मोगो पक्षान त्यांच्यांनी एंट्री केली कित्याक एंट्री केली आणि आता पुढे ते किती करतले त्याचेर आम्ही चर्चा करूया. सत्यविजय बाब इतले लोकांक खातीर तुम्ही किती तरी बरो प्लॅन केलाच असतलो आणि इतली वर्सां तुम्ही गाव ह्या सगळ्या गावांनी भोवता ह्या 36 वॉर्डांनी भोवता 26,000 लोकां मेरेन तुम्ही ऑलरेडी पावले आसा. सो तुमकां किती तरी रिस्पॉन्स मेळत असतलो आणि ह्या सगळ्या रिस्पॉन्साचेर तुम्ही किती विचार केला खंयच्यो 3 गजाली मेजर जे तुम्ही काम करताना लोकांक ते जे सोल्युशन मेळटले. मुख्य म्हणल्यार जो गार्बेजीचो प्रॉब्लेम आसा पळय तो मुख्य आसा आणि आम्ही आमच्या मॅनिफेस्टोक घातिल्लोच आसा तो पॉईंट. आमी नावेलकाराक आतां भोंवतना आमी प्रॉमीस करता 90 दिसां भितर हो गार्बेजीचो प्रश्न सुटावो जातलो आनी सुटावो करतना अशें आसतलें टोटल गार्बेज फ्री नावेली हें जातलें आनी हाजे फाटल्यान ज्यो योजना आसा त्यो आमी तयार केल्ल्यो आसा. म्हणजे ते नावेलीन सद्या योजना ना गार्बेज फ्री गार्बेज कांयच ना वता थंय तुमी हांगा पयल्याच आसतले येतना वाटेर बी वता थंय डंप जाल्ले आसतले. आमची योजना आसा कित्याक म्हाका फक्त सांगपाक इतल्यान दिसता हांवें जेन्ना पंचायतीक आशिल्लो तेन्ना हें इम्प्लिमेंट केल्लें आनी हांव सक्सेस जाल्लो 5 वर्सां
तशेंच म्हाका नावेली पूर्ण मतदारसंघ गार्बेज फ्री करपा जाय आनी तो जातलो आनी हांवें लोकांक आश्वासन दिल्लें आसा आनी मॅनिफेस्टोकूय आसा 90 दिसां भितर हें गार्बेज फ्री नावेली करतलो हें म्हाजें पयलें उद्देश. हाचो प्लॅन कितें म्हणजे डोर टू डोर कलेक्शन हें सरकाराचें हें आसात सो तेजेर ते डोर टू डोर कलेक्शन करतात आसतले किंवा डंपिंगे खातीर खंय तरी जागो अलॉट केलात आसतलो सो हें सोल्युशन कित्याक जायना आनी तुमी कितें डिफरंट न्ही नावेलीक कितें आसा डंपींग करपाचो हो जागो म्हाका दिसना आसत म्हणून ना पूण आमी डोर टू डोर कलेक्शन करतले आनी तेजी विल्लेवाट लावप ही आमच्याच जाग्यार म्हणजे एक प्लॅन केल्लो आसा आनी थंय तेजें विल्लेवाट जातली आनी तें हेजें मेन्युअर हें जा खत तयार करप अशें आनी दुसरे दोन पीठ मारप पिठांतल्यान तें आमी हें करप अशें म्हणजे कोणाक त्रास जावपाना कोणाक वास येवपाना अशें हें आमगेलो प्लॅन आसा आनी तो आमी सक्सेस करून दाखयतले. ओके सो गार्बेजीचो मुख्य प्रमुख प्रॉब्लम हांगा आसा आनी तो तुमी म्हणटात 90 दिसां भितर तुमी हें सॉल्व करून दाखयतले 100%. नॅक्स्ट गजाल आसता ती सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सींची ती एम्प्लॉयमेंट युथा खातीर भुरगे म्हणजे जॉब सोदतात स्पेशली गव्हर्नमेंट जॉब सोदतात सो ह्या युथा खातीर तुमचो कितें प्लॅन आसा. म्हजें मन सांगपा म्हणल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक दारांक एक जॉब दिवचो हय आनी ह्या बाबतीन हांव जेन्ना मोगो पक्षांत प्रवेश करपाक हें केलो तेन्ना हांवें आमचे लिडर सुदीन ढवळीकरा कडेन हांवें तें उलयल्लें आसा. सुदीन ढवळीकरान सांगलें कितें आपूण मॅक्झिमम जॉब तुजे खातीर अलॉट करतलो त्या खातीर तूं चिंत करपाक गरज ना फक्त तुमी शिंव हाडा नावेलीक शिंव हाडा जशें मडकय मतदारसंघाक केलां तेंच आमी नावेली करया हें तेणें म्हाका आश्वासन दिलां आनी तेंवूय एक कारण हांव एम जी पक्षाक प्रवेश करपाक. ओके सो आतां एम्प्लॉयमेंट जर पयशात जर तुमी सर्वे किंवा कितें केला की गेल्या 5-10 वर्सां हांवें नावेलीचे कितले भुरग्यांक जॉब मेळ्ळा किंवां कितले भुरगे बेकार आसा म्हणजे एक स्टडी तुमी केला हाजेर. कालचे लास्ट 5 वर्सांक म्हाका दिसता 108 कितें जॉब्स लागल्या नावेली म्हणून पूण ही स्पीड ही सामकी कमी आसा 108 फक्त 108 हय आनी ही स्पीड सामकी स्लो आसा. जेन्ना नावेली मतदारसंघाक येताच मिनिस्टर मेळ्ळी लास्ट टायमार आनी 5 वर्सां मिनिस्टर जालो ताज्या हातींतल्यान भरपूर कितें करपाक जाय आशिल्लें तें हांगा शक्य जालें ना. बेरोजगारी तर वाडतच आसा आनी जी नावेलकारांची जी परिस्थिती जाली ती पळयत जाल्यार दुख्ख दिसता. पूण तुमी कितें आश्वासन दिवंक शकता म्हणजे भुरग्यांक इतले जॉब्स करप सुद्दां हें शक्य आसपाक जाय न्ही म्हणजे आख्खें गोंय जेन्ना आमी पळयता म्हणजे गव्हर्नमेंट ऑफीस जावं किंवा ऑर्गनायझेशन म्हणटा मिनिस्ट्री एकूच आसता जेन्ना आमी मिनिस्ट्री म्हणटा ती मिनिस्ट्री एकूच आसता किंवा डिपार्टमेंट एकूच आसता त्या डिपार्टमेंटान आख्खे गोंयचे लोक कामाक आसता सो नावेलीचो भुरगो थंय काम करतलो किंवा कामाक लागतलो हें कसलो हें आसाच पूण कितें आसा म्हागेले गव्हर्नमेंट जॉबा बरोबर ज्यो इंडस्ट्री जॉबां लावप मागीर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट रोजगार निर्माण करप आनी असले एक एक ज्यो जॉब ओरिएंटेड हें आसा पळय ताका प्राधान्य दिवप तशें आमी महिलां खातीर आमगेले क्लासीस दिवप आनी त्या क्लासींतल्यान रोजगार स्वता रोजगार निर्माण करप म्हणजे जवळ जवळ एक म्हयन्यात तरी एक 20,000 हें तेजें इनकम आसतलें हें दृश्टीकोन दवरून आमगेले क्लासीस चलतल्यो म्हणजे युथा खातीर आमी गव्हर्मेंट जॉब दितलेच. थोडे युथाक आमी इंडस्ट्रीत हातूंत थंय एम्प्लॉयमेंटा थंय लावपाचें आनी थोडे जे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट आनी सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर तेंकां कशी तयार करप स्किल्स हय तेंकां तुमी ट्रेन करतले फक्त गव्हर्मेंट जॉब न्हय तर सेल्फ तूं स्वता कसो कमोवंक शकता आनी आपल्या भाजेर उबो रावपाक शकता तो निदान म्हयन्या एक कमीच कमी 1 लाख तरी तेगेर अर्निंग आसतलें अशें डेवलॉपमेंट आमी करपाक सोदता. हेजें प्लॅनींग तुमी ऑलरेडी करून दवरिल्लें आसा. ओके ओके सो हें जालें यूथ आनी तुमी बायलां खातीर जें म्हटलें वुमन्स हेज्या खातीर तेंच्या खातीर कितें केल्लें आसा. बायलां खातीर कितें आसा आतां आमी वेगळ्योवेगळ्यो स्किमी तयार चालू आसा आमच्यो आनी त्यो स्किमी करतना आमकां गव्हर्मेंटाचो हेल्प लागतलोच आनी प्लस आमचो एफर्ट हय ह्या हातूंतल्यान जी घरकान बायल आसा
ती घराकडेन रावन निदान कमीच कमी 20,000 जोडटले हे जे आम्ही प्रायोरिटी देऊन ते काम करून घेतले. ओके आणि डेव्हलपमेंट ज्यांना आम्ही म्हणता नावेली एरियान जे डेव्हलपमेंट झाले असा हितून किरे चेंजेस होबा म्हटले लोकांना डेव्हलपमेंटचे पॉइंट ऑफ व्ह्यू असा किंवा किरे मेन प्रॉब्लम सांगा लोक हे जातात. हांव काल एक वाड्यार गेल्लो त्या वाड्यार जी परिस्थिती पळयली न्ही ती 50 वर्सां पयलींची परिस्थिती आसा. हाडून आयले म्हणजे थंय गार्बेज सिस्टम ना उदक भरता लोकाले पावसा परिस्थिती इतली जाता सामकी आनी हें ना. इवन थंय पंचायत आसून सुद्दां थंय लायटी फेसिलिटी ना उदकाची नळाची पायपलायन ओल्ड आसल्या कारणान तांकां उदकाक लागून इतलो त्रास आसपा पडटा. इवन पावराचो प्रॉब्लम आसा इवन फाटल्यान तेचो व्हाळ आसा ते रिटेनिंग वॉलाचो प्रश्न आसा हे खुबशे प्रश्न आसा आनी तो सामको इतलो हें जाल्लो आसा रस्ते तर सामके मॅस जाल्या रस्तो दामर म्हूण तो दिसना. हय इतले ते मॅस जाल्ले आसा आनी हांवें अशें ठरयलां कितें आमी जो डॅवलपमेंट करता म्हणजे मेन म्हणल्यार अंडरग्रावंड केबलींग मागीर पायपलायनी मोठी करप आनी बाकीची सगळी हें करून वीथ प्लॅनींग ते प्लॅनींग इतल्याच खातीर म्हणटा जो हावजींग बोर्ड जो वाठार आसा पळय तो वाठार सामको टोटली क्रावडेड एरिया आनी ट्राफिकाक लागूनय त्रास जाता आनी जे रस्ते आसा रुंद आसा पूण लोक मेट तशी यूज करता तेजे आनी ते प्लॅनींगले समज आमी थंय वेवस्थीत समज सगळें हें केलें जाल्यार म्हाका दिसता हावजींग बोर्ड हो सुंदर हावजींग बोर्ड जातलो जो आतां आसा तें पूर्ण स्वरूप चेंज जातलें आनी बाकी नावेली वाठारांत आकेबाज म्हणटू दवरले मागीर नावेली हातूंकय रस्ते सामके फुटिल्ले आसा. आतां फक्त हांवें म्हणलें त्या प्रमाणे फक्त इलेक्शन लागीं आयलें म्हणून खंय तरी हॉट मिक्सींग जाता आनी हें हॉट मिक्सींग केलें म्हणून जायना पूण बाकी ज्यो सुविधा आसा पळय त्यो सारके सांबाळपाक जाय. ड्रेनेज सिस्टम जाल्यार वर्स्ट जाल्लें आसा ड्रेनेजी जी डिसिल्टींग जावप ना आमचो हो व्हाळ आसा व्हाळाची डिसिल्टींग जावप ना ताका रिटेनिंग वॉलाची गरज आसा पूण कोण भर घेवन ती करना. हय आनी आमचे जे साळनदी म्हण ती साळनदी समज सांबाळटले जाल्यार ताका रिटेनिंग वॉल इम्पॉर्टंट आनी ताजी डिसिल्टींग इम्पॉर्टंट तोवूय एक म्हाजो मुख्य हें आसा आनी तें हांव सगळें करून घेवपाक सोदता. इवन हे रस्ते आसा रस्त्याक आमकां फुटपाथ ज्या जाग्यार दिवपाक मेळटा ती फुटपाथ दिवप आनी जे रोडार पार्कींग आसा तें सगळें अवॉयड करप आनी रोडार पार्कींग अवॉयड करतना तांकां जागो ना तांकां थोडी आमचो विचार आसा थोडी ज्यो ओपन स्पेसीस आसा त्यो नोटिफाय करप आनी ताणें थंय पार्क करून येवन आपल्या घरांत वचप म्हणजे रोडार म्हणटा सामकें फ्री अशें सुंदर अशें एक प्लॅनींग आमचे योजना चालू आसा त्यो आमी करतले. म्हणजे तुम्ही ऑलमोस्ट ते सगळे 36 वॉर्डांनी जेव्हा भोवले त्यांना तुमकां एकंदर किरे स्वरूप दिसले की डेव्हलपमेंट पॉइंट ऑफ व्ह्यू जसं तुम्ही बारीक बारीक गजाली सांगले की एकंदर लोकांच्यो गरजो किरे आसा असं तुमकां किरे आढळून आलं. एकंदर फक्त लोकांले गरजो रोड सारके ना डेव्हलपमेंटाचे भर दिवपाक जाय. दुसरे गार्बेज हो मुख्य प्रॉब्लेम सगळे वॉर्डांनी आसा सगळे पंचायती प्रत्येक वॉर्डांनी आसा अशें एम्प्लॉयमेंटाचे स्पोर्ट्स म्हणटा ते खेळाचेर हेजेर सुद्धा नावेली एरियेन जर पळयशी ह्या सायडीन फुटबॉल लव्हर्स चड आसा फुटबॉला खातीर त्यांचो क्रेज भरपूर आहा हांचेर तुम्ही किरें विचार करून स्पोर्ट्सा खातीर तुम्ही किरें करपाक स्पोर्ट्सा खातीर किरें आसा सद्या आमी आमचे प्रमाणे जाता त्या प्रमाणे आमी गोंय गरजेना संस्थे थ्रू आमी भुरग्यांक एनकरेज करप महिलांक एनकरेज करप मागीर जे गरीब आसा तांकां आमी खंय तरी आदार करप अशी ह्यो गोश्टी चालूच आसा. आनी जेन्ना हांव आमदार जातलो लोक म्हाका निवडून दितले तेन्ना म्हाका हें मोठ्या प्रमाणान वाडोवपाक जाय. हय आमची योजना आसाच पूण त्यो मोठ्या प्रमाणान वाडोवपाक जाय.
आमी धरून चलया की आमदार तुम्ही झाले आणि तुम्ही मगो पक्षाच्यान समजा आयले झाल्यार तुमच्या मनान किती दिसता की खयचे खयचे तुमका पोर्टफोलिओ गव्हर्नमेंटान दिवचो म्हणजे ॲज अ मिनिस्टर वीच मिनिस्ट्री यू वील लाईक टू टेक सांगपा म्हणल्यार आमचे पक्षाचे धोरण असा 8 मिनिस्टर दिवपाचे गोंयांत 8 मिनिस्टर हे आख्खे गोंय चलोवपाक शकता अशें धोरण आसा म्हाका दिसता हांव समज मॅक्झिमम मार्जिनान समज आयलो जाल्यार म्हाका मिनिस्ट्री मेळटली आनी नावेलीचो जो पळोवपाक गेल्यार लास्ट इतिहास आसा चडशे जाणां मिनिस्ट्री मेळ्ळीच आसा खंयची म्हणजे खंयचे मिनिस्ट्री तुमकां खंयचो पोर्टफोलिओ जाय पोर्टफोलिओ म्हणजे रुरल डेवलॉपमेंट स्पोर्ट्स हे मुख्य हेतून तुमकां आवड आसा म्हणजे हातून तुमकां कितें तरी गोंयभर कितें तरी करून करून दाखोवपाची इच्छा आसा रुरल डेवलॉपमेंट आनी स्पोर्ट्स ही जर मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार तुमी फक्त नावेलीक न्हू तर गोंयाक हांव हें करपाक शकता आमच्या कडेन टायम कमी आहा खुबश्यो गजाली आजूनय उलोवपाची आशिल्ल्या चडश्यो गजाली तुमी लोकां मेरेन पावयल्ल्यो आहा क्लियर केल्ल्या तुमच्या मनांतल्यो गजाली तुमी इतले मोकळेपणान आमच्या कडेन उलयले त्याच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं तुमकां हे आशिल्ले सत्यविजय नायक बाब जे नावेलीच्यान इलेक्शना खातीर उबे रावले आसात आनी तेंच्यांनी खुबश्यो गजाली आपल्यो मनांतल्यो गजाली सांगल्यो आसात खूब लागींच्यान हे लोकां कडेन वावुरतात तेंच्यांनी जो प्लॅनिंग केल्लो आसा म्हणजे खुबश्यो गजाली ज्यो मॅनिफेस्टोन सुद्दां घातला त्या प्रमाणे प्लॅनिंग तेंच्यांनी ऑलरेडी करून दवरलेले आसा अशें ते सांगतात आनी ह्या प्रमाणे प्लॅनिंग जाले जाल्यार खरंच म्हाका दिसता नावेलीची पूर्ण उदरगत जातली आनी जर मगो पक्ष येयलो जाल्यार तांची मिनिस्ट्री ते जे म्हणटा ती मिनिस्ट्री ते मिनिस्ट्रीन येवन खूब फुडें व्हरपाचे तेंचे विचार आसा फक्त नावेलीक न्हू तर गोंयाक पळयत रावात तुमचो आवडतो कार्यक्रम नीड ऑफ द अवर ओन्ली ऑन प्राईम